आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। राज्याचे शेती मंत्री नातले मुखेलमंत्री रवी नायक हांकां मंगळारा रातीं काळजाच्या आताकान मरण आयलें। तांची पिराय 79 वर्सां आशिल्ली। मंगळारा रातीं काळजाचो आताक आयिल्ल्यान तांकां फोंडेच्या खाजगी इस्पितळांत उपचारा खातीर दाखल केले। थंय तांकां दोतोरांनी मृत घोशीत केले। तांच्या मरणाचेर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दुख्ख उक्तायलां। मुखेलमंत्री सरकारांत मंत्री खासदार आनी तरेकवार पदां तांणी भुशयल्या। फोंड्या नगरपालिकेच्या नव्यान बांदिल्ल्या प्रशासकीय इमारतीचें काल नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी उक्तावण केलें। ह्या वेळार फोंड्या नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष आनंद नायक, उपनगराध्यक्ष दीपा कोलवेकार, नगरसेवक रितेश नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। गोंयांत खूब उदरगत जाल्या आनी सरकार वेगवेगळे उदरगतीचें काम चालीक लायता अशें ह्या वेळार उलयतना मंत्री राणे हांणी म्हळें। केंद्र सरकारा कडल्यान चडांत चड निधी हाडून तो बऱ्या उदरगतीच्या वावराक वापरचो आनी आयचे तरणाटे पिळगेक आनी जनतेक विश्वासान घेवन उदरगतीचें काम मुखार व्हरचें अशें आवाहन तांणी दरेक आमदार आनी मंत्र्यांक केलें। गोंय हें ल्हान राज्य आनी आमकां जाग्याचो उणाव आसा, पूण ताचे तुळेन राज्यान खूब उदरगत जाल्या अशें तांणी म्हळें। राष्ट्रीय शिक्षण धोरण NEP चालीक लावपा खातीर महाविद्यालयांक एकठांय करून क्लस्टर विद्यापीठ स्थापणूक करपाचो प्रस्ताव आसा। हे खातीर सरकारान भौशीक विद्यापीठ विधेयक सभाघरांत सादर केलें। ह्या विधेयकाच्या अभ्यासा खातीर स्थापन केल्ल्या चिकित्सा समितीची पयली बसका 22 ऑक्टोबराक जातली। राज्याच्या उच्च शिक्षणांत म्हत्वाचे बदल करपाची तरतूद ह्या विधेयकांत आसा। हाका लागून सगळ्यांचें लक्ष चिकित्सा समितीच्या बसकेचेर आसा। एकाच विद्यार्थ्याक एका परस चड विशयांत पदवी मेळप शक्य जावप ह्या खातीर महाविद्यालयांक एकठांय करून क्लस्टर विद्यापीठ स्थापणूक करपाचो प्रस्ताव आसा। हाका लागून महाविद्यालयांक स्वताचो अभ्यासक्रम तयार करून परिक्षा घेवपाक मेळटल्यो। तशेंच निकाल लेगीत महाविद्यालयच जाहीर करतले। हे खातीर गोंय भौशीक विद्यापीठ विधेयक सरकारान पावसाळी अधिवेशनांत मांडलें। विरोधकांनी मागणी केले उपरांत विधेयक चिकित्सा समिती कडेन धाडपाचें थारायलें। नामनेचे खेळ तियात्रिस्त रोझारियो रॉड्रिगीज हांच्या उगडासाक गोंय तियात्र अकादमी वतीन दिवपी खेळ तियात्र पुरस्कार अंदू वर्सा मारिया क्लॅफी गोमेश आनी मॅक्सी पेरेरा हांकां जाहीर जाल्यात। खेळ तियात्राच्या मळार मोलाची कामगिरी केल्ल्या 2 म्हालगड्याक तियात्रिस्तांक हो पुरस्कार दिवन भोवमानीत करतात। 24 ऑक्टोबराक मडगांवच्या रवींद्र भवनांत जावपी एका सुवाळ्यान हे पुरस्कार भेटयतले। भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी काल मडगांवां लोकांची गाराणी आयकून घेतली। ह्या वेळार मडगांवचे वेपारी, नागरीक आनी हेरांनी तांच्या मुखार आपल्यो अडचणी मांडल्यो। मडगांवच्या नगरपालिका सभाघरांत काल जनता दरबार जालो। मडगांवच्या स्टेशन रोड वाठारांत बेकायदेशीर भाजयेची विक्री जाता ती बंद करची, पिपळा पेडावयली सुवात फक्त सोमारा नाल्ल विकपा खातीर उक्ती दवरची, तशेंच बाजारकारांच्या सुरक्षे खातीर CCTV कॅमेरा बसोवचे अशी मागणी वेपाऱ्यांनी केली। मडगांवचो रावनफोंड रेल्वे पूल रस्तो सध्या प्रवासी येरादारी खातीर बंद दवरला, तो बेगोबेग उक्तो करचो, तशेंच कदंब बस स्थानका वयल्या गाडेवाल्यांचे स्थलांतर करचे अशी मागणी दिगंबर कामत हांचे कडेन केली। मडगांवच्या रवींद्र भवनाचे मुखेल सभाघर आनी ब्लॅक बॉक्स सभाघराचे दुरुस्तीचे काम पुराय जावंक आयला। 30 ऑक्टोबर मेरेन हे काम पुराय जातलें अशी माहिती भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी दिली। हे काम पुराय जाल्या उपरांत नोव्हेंबर म्हयन्याच्या पयल्या आठवड्यान ही दोनूय सभाघरां लोकां खातीर उक्ती जातलीं अशें तांणी सांगलें। पावसाचें उदक भितर सरिल्ल्यान ह्या दोनूय सभाघरांची पाशणां पिड्ड्यार जाल्लीं। ते उपरांत भौशीक बांदकाम खात्यान ह्या दोनूय सभाघरांचे दुरुस्तीचें काम हातांत घेतिल्लें। हे काम थारायल्ल्या प्रमाण पुराय जायत आयला। ह्या कामाचे देखरेख दवरपा खातीर एक खासा समिती नेमिल्ली। ह्या समिती कडेन रवींद्र भवन पदाधिकारी समन्वय साधून आसा अशी माहिती रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी दिली। आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचका खातीर अर्ज मागयता। पदवीधर कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें। अर्ज पावपाची निमाणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा। आनीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यात चडांत चड तापमान 32 डिग्री सेल्सियस, उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। खेळ आनी तरणाटे वेव्हार संचालनालयान 69व्या राष्ट्रीय शालेय खेळां सर्तीक गोंय राज्य पंगडाची निवड करपा खातीर 14 वर्सां पिराये सकयल्या भुरग्यां खातीर तायक्वांडो निवड चांचण्यो घेतले। निवड चांचण्यो 16 ऑक्टोबराक सकाळीं 9:30 ते 10:30 मेरेन पणजेच्या इंडोर हॉलांत जातल्यो।
इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांज वेळा 7:20.